page number 12. बाबाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान धुवून काडलेल्या म्हज्या बाबा भयणीक मागता आमच्या मोगाळ बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज सावन आमी मायंद दिवस सायबिणीचे परबेक तयारी सुरू करता. 9 दिसाची तयारी करतना पवित्र मिसाचे भेटेंत देवाचें उतर आयकून ताचेर नियाळ करतले. ह्या वरवीं आमच्यान कशे परी दिसपट्ट्या जिवितांत ओदीक बरी क्रिस्तांवां जावंक जाता ताची जागृताय घेतल्या. जेजू पोरचेचे चुरचुरे करता आनी तांची भूक मारूंक मिलाग्र करता. सायबी मायन आपल्या आख्या जिवितांत जेजूची शीस आनी आवय जावन जियेली. जेजू पोरी तिकाय ल्हानाचे चुरचुरे दिसताले. असल्यांक आदार दिवंक ती सदांच उदार जाली. आमच्याय जिवितांत आमी जेजूची शिकवण जिवंक सायबिणीचे मजतीन आयच्या मिसांत देवाचो आदार मागुया. इनास पियादाद फेर्नांडीस हो आमचो भाव सोंपल्यार आयज 1 म्हयनो भरता. आयच्या मिसांत हे आमच्या सोंपलेल्या भावाक सासणाचें सूख फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. आनी आमच्या मिसाचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावन आमी जायते बसांनी देवाक अपमान केला, आमच्या बाबा भयणीक दुखयला तें आमच्या मनान धरुया आनी ल्हानविकायेन म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगडो अपराध. मागीर सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी बापाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थमिया आमची देसावा आमची मागणी ह्या मिसान दवरुया.
देवा आमचे खोनवळे बापा, तुझ्या पुतान आमचे पासत खुर्सार बळबळून आपलो जीव दिलो आनी दुस्मनाच्या जुलुमांतली आमकां सोडयली. की तुझ्या बोडा मोगाची येवजण उपकारी काळजान बांदून घेवन मोहिमेवंत पुनर्जिवंतपणाक पावूंक आमकां फावो कर म्हण आमी तुजे लागीं मागता. आमचे सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव तुजे सोबेशी येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. दोर्नदूताच्या इतिहासावेले वाचप. महादोर्न सोबेत गमालियल नांवाचो एक फारिजेव आसलो. तो एक नांव वस्तो दोन शास्त्री म्हूण आख्खी पोरजा ताका लिखताली. फुडें सरून त्या मनशाक थोडो वेळ भायर काडात म्हूण ताणें मागलें आनीक सोबीक म्हणलें, इस्रायलांतानो, ह्या मनशा विशीं तुमी कितें करूंक सोदतात ताची चोत्राय धरात. ह्या आदीं तेवदास नांवाचो कोण एकलो उपजल्लो. आपूण एक मोठो मनीस म्हूण सांगूंक लागलो आनीक सुमार 400 मनीस ताचे फाटल्यान गेले. पूण ताका जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदार शिपोडले आनीक नाच जाले. उपरांत लोकगंठीच्या सोम्यार जुदास गलिलियाकार उप्रासलो आनीक आपल्या फाटल्यान जायत्या लोकांक ओडलो. ताका जिवेशी मारलो आनी ताचेय शीस जोडी मोडी शिपोडले. तर तुमकां सांगूंक सोदता तें हें, ताचे सोरशिले पयस सरात आनी तांकां सोदात, कित्याक ही येवजण वो हें काम मनशाचें जाल्यार तें आपशींच नाटक जातलें. पूण तें देवाचें जाल्यार तें नाटक करूंक जावचें ना. त्या भायर तुमी देवाचेर आड झुजूंक पावशात. ताचें तांणी मानून घेतलें. तांणी दोर्नदूताक आपोवंक धाडलें, तांकां मार दिलो. जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावंक तांकां शिडकायले आनीक सोडले. जेजूच्या नांवा पासत भिमान सोंसूंक आपणाक भाग मेळ्ळे म्हूण खुशाल जावन ते महादोर्न सोबेंतले भायर सरले. ते दिसपट्टी देव घरांनी शिकोवन दीत आनी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगोट रावले. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकान. म्हणुया, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकान. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक, कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कांपना. जबाब लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या करूंक म्हजें तिकान. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकान. सर्वेस्पराची गोडसाण चाखूंक भोगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावूंक. जबाब सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकान. हें हांव खात्रेन जाणो, जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दयामया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, तीर राव, काळीज गोड तर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां,
सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकान उदकान उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सोदता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. जुआवा बरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसू गालिलियाच्या व तिबेरियसाच्या दोंगराची पोलतोडी गेलो आनी लोकांची उरपूंच ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंता खातीर ताणें केल्ल्यो खुणा तांणी देखलेल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपूंच आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक ह्या लोकांक खावूंक दिवंक खंयचे म्हूण उंडे घेवचे ताची परिक्षा करूंक ताणें हें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणा आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे तांकां पावचे नात. तांच्या शिसामूदल्या एकल्यान आंद्रे सिमा पेद्रूच्या भावान ताका म्हळें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता. जेजून म्हळें, लोकांक बसुयात. ते सुवातेर जायते तोंड आसले म्हणटूच लोक बसलो. दादले सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वाटले. तेच परी मासल्योय वाटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. आनी ती दादोशी जातूच ताणें आपल्या शिसांक कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून तुमचे खावून जातूच जोवाचे 5 उंड्याचे उरलोले केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणा लोकांन देखली तेन्ना तांणी म्हळें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावा विरेन होच तो. ती येवन आपणाक बळांत व्हरूंक आनी राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणासलो. देखून तो रोखडोच आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मायंड देवस सायबीन आमचे फिरगोजेची आसकली आनी तिचे पुर्बेक आयज तावन आमी तयारी सुरू करता. देवाचें उतर आमी आयकलां आनी ह्या वेळार
थोडंसं नियाळ करून एक खबर तुमकां सांगता. एक पोरकी मनीस, एक वाटसुरो, स्ट्रेंजर एका खेड्या गांवांत पावलो, उखेलोलो आनी देखून थंयसरल्या एका ल्हान घराचेर दारार मारता. एक अस्तरी भायर सरता आनी तिका म्हणटा म्हाका भूक लागल्या, कितेंय खावंक दी. आनी ही अस्तरी म्हणटा तुका खावंक दिवंक म्हजे लागीं कांयच ना. आनी हो उखेल्लो पोरकी मनीस म्हणटा कांय न्हय, म्हजे लागीं एक फातर आसा, धाकटुलो फातर, मॅजीक स्टोन. तो शिजतल्या उदकान घालीत जाल्यार एक बऱ्यांतलो बरो सूप तयार जाता. आनी ही अस्तरी इतली खुशाल जाता, बेगी बेगी एक व्हडलें आयदण उदकान बुत्ता, चुलीर दवरता. आनी थंयसर आसतल्या आपल्या सगल्या शेजाऱ्यांक ह्या मॅजीक स्टोनाची खबर सांगता. आनी येयात म्हणटा, एक मनीस आयला, एक फातर घेवन आयला, मॅजीक स्टोन घेवन आयला, तें पळोवंक येयात. आनी सगलीं थंयसर येतात. आनी हें उदक शिजल्या उपरांत आपल्या पोत्यांतलो हो धाकटुलो फातर काडून हो पोरकी मनीस ह्या आयदनांत घालता, शिजतल्या उदकांत घालता. आनी थोड्या वेळान हें उदक चाखता आनी म्हणटा सूप एकदम बरो जाला, पूण फकत थोडे बटाटे मुळे आसात. आनी एक उस्तरी म्हणटा म्हजे लागीं थोडे बटाटे आसात. घरा येता, आपले बटाटे घेवन येता आनी ह्या मनशा लागीं दिता. तो ते बरे भशेन कातुत्ता आनी ह्या आयदनांत घालता, शिजतल्या उदकांतल्या आयदनांत. थोड्या वेळान नव्यान चाखता आनी म्हणटा एकदम बरो जाला, पूण थोडे मांस जाय, बरो स्टू जातलो. आनी एकलो मनीस म्हणटा आपल्या लागीं थोडे मांस आसा. आनी तें मांस घेवन येता, ह्या पुरक्या मनशा दिता. तो तें मांस कातुत्ता आनी ह्या आयदनांत घालता. थोड्या वेळान नव्यान चाखता आनी म्हणटा सारको परफेक्ट जाला, पूण तातूंत थोडो कांदो, थोडो कॅरट, थोडी बीन्स आसल्यार अदीक रुचीक जातलो. आनी थंयसर आसतल्यो उस्तऱ्यो आपापल्या घरांत वेतात, कोण कांदो हाडटा, कोण कॅरट हाडटा, कोण बीन्स हाडटा आनी ताचे लागीं दिता. आनी हो मनीस ते कातरून आनी साफ करून ह्या उदकांत, ह्या आयदनांत घालता. नव्यान चाखता आनी म्हणटा सामको बरो जाला, एकदम रुचीक आनी घोस्ताचो, पूण थोडेंशें मीठ हाडीत जाल्यार अदीक रूच येतली. कोण वेता आनी मीठ हाडटा आनी ताचे लागीं दिता आनी म्हणटा सूप तयार जालो. तुमी वचात, तुमचीं आयदनां, तुमचे कांशे घेवन येयात, कुलेरां घेवन येयात आनी सगलीं हो सुपांत, हो खावपांत तुमी वांटो घेयात. सगलीं आपल्या घरा वेतात आनी आयदनां घेवन येतात आनी सगलीं सांगातान हो तयार केल्लो सूप ती खुशालकायेन खाता. थंयसर हे भाशेन ती केन्नाच एकठांय जावंक नासली. पयलीच फावट एकठांय जातात, हांसून खेळून एकामेकांक करून जोक्स करून ती हे जेवणांत वांटो घेता. आनी हो पोरकी मनीस आपलें जेवण जेवता आनी कोणाक कळनासतना हो फातर आपल्या पोतयान घातलो म्हणटच तो थंयसरलो बेता. बाबांनो आनी भयणीनो, आयज शुभ वर्तमानांत आमी जेजू मासली आनी उंडे चडयता आनी 5,000 अदीक लोकांची भूक मारता. तो शुभ वर्तमानांतलो देखावो आमच्या कानार सादला आनी तातूंतल्यान आमच्यांनी जायतें शिकूं येता. पयली गजाल आमच्यांनी शिकूं येता ती म्हणल्यार जेजू आपले पोरजेचे चुरचुरे दिसतात. हे आपले पोरजेचो ताका हुस्को जाता. आमी जाणां जेजून व्हडली मिलाक केल्या उपरांत, पिडेवंतांक बी बरी केल्या उपरांत तो आपल्या शिसां बरोबर एका दोंगराचेर चडलो आनी जायतो लोक ताका पळोवंक आयलो. आनी
जेजू ह्या लोकांचेर नदर मारता. गवळी नासलेल्यो शेळयो हें ताच्या मनांत आयलांच आसतलें. आनी ह्या लोकांक आपणें अशींच मुखेन परत धाडली जाल्यार वाटेर घुंवळ येवंक शकता, पडूंक शकता, वायट जावंक शकता. आनी ह्या पासत तांचे वतमे सासणाच्या उतरान भरचे पयलीं तांच्या पोटाची भूक मारप हें एकदम गरजेचें हें तो चिंता. हातूंतल्यान आमकां सगल्यांक एक म्हत्वाची शिकवण आसा. आमच्या आताखाल आसलेल्या गरजेची आमी भूक मारूंक जाय, कुडीची भूक मारूंक जाय. आमी याज्ञीक कशे, धार्मिका कशी सरकार, सरपंच, MLA, मिनिस्टर, प्रायम मिनिस्टर तांच्या आताखाल आसलेले गरजेची भूक मारूंक. आनी चड म्हत्वाचें म्हणल्यार आमी आवय बापूय आमच्या आताखाल आमची बराबर आसा. सगल्यांची भूक मारूंक एकदम गरजेची. हें आमी शिकूंक जाय. जेजूक गरजेची एके भशेन काकूट दिसताली. आमकांय तेच काकुतीन वाडोय म्हूण आमी मागूंक जाय आनी दुसऱ्या सोबे काकुतीवंत जावंक जाय. सायबीण मांयच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा ती गरजेवंतांचो एके भशेन तिका काकूट दिसताली. खाना गांवांत जेन्ना लग्नाच्या बसऱ्यांक हो बराबर लॉजीक सांपडपाचो आसलो तेन्ना ती जेजूक सांगता तांचे लागीं सोरना. दुसऱ्यांच्यो गरजो आपणाच्यो करप आनी तांकां आपणा लागीं घडटा ते भशेन आदार दिवप एकदम गरजेचें. आमच्या जिवितांत हें आमी शिकुया आनी ते भशेन करूंक पावलां मारुया. दुसरे सुवातेर दुसरी शिकवण जी आमकां आसा ती म्हणल्यार जेजू हे उंडे चडोवन ह्या लोकांची भूक मारता. जायतो लोक दादलेच 5,000 तांच्यो बायलो तांचे बरोबर आसतल्यो, तांची भुरगीं आसतलीं म्हणल्यार हो आंकडो खूब व्हडलो तिब्रादान तरी आसतलो, ताज्यावन चडूय आसूंक शकता. म्हणटच इतल्या लोकांची जेजू भूक मागता. आनी ही मिलाग्र करता आसतना तो दुसऱ्यांचो आदार घेता. एकलोच करिना, दुसऱ्यांचो आदार घेता. पयले सुवातेर फिलिपाची एके भशेन बुद्द घेता. म्हणटा फिलिपाक तो म्हणटा आमी इतल्या लोकांक खावंक दिवंक खंयचे वंडे घेवचे ताची बुद्द घेता. ते उपरांत थंयसर तो सिमांव पेद्रूचो भाव आंद्रेयास ताची सुचोवणी घेता. आनी ती सुचोवणी म्हणल्यार सजेशन म्हणल्यार तो सांगता हांगासर कोणेकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसा. ही सुचोवणी घेता आनी ह्या भुरग्या लागीं आसलेले उंडे आनी ह्यो मासल्यो घेता, मिलाग्र करता, सोडयता आनी निमाणे सुवातेर ह्या शिसांचो सांगात घेवन सगल्यांक वांटता. जेजूच्यान ह्या इतल्या सगट लोकांक सर्गीचो उंडो, सर्गीचें जेवण धाडूंक जातालें. जशे भशेन आदल्या कोरारांत मोजेसान देवा लागीं मागलें आनी देवान हो मान्ना ह्या ओरोण्यांत आसतल्या लोकांक धाडलो, तशे भशेन जेजूच्यान सोंपेपणी करूंक जातालें. जेजू तशें करिना. जेजू थंयसर आसलेल्या सगल्यांचो आदार सहकार घेता आनी हे भशेन तांचे लागीं आसा तातूंतल्यानूच सगल्यांक आदार दिवं येता हें तो तांकां शिकयता. आमी मारेकार दिसांनी आसा. पिडा आनी पिडेक लागून कितले लोक भुकेला आनी तांकां आमचे लागीं आसा तें आमी दिवंक उदार जाता. हे संवसारांत आसा तें सगलें देवाचें आनी हे पासत आमी आमकांच तें सांबाळून दवरप चुकीचें. आनी देखून आमी उदारपणान जेन्ना फुडें सरता तेन्ना ह्या सगल्या लोकांची आमच्यान भूक मारूंक जाता ही म्हत्वाची शिकवण आमकां जेजू दाखयता. आयज ह्या पवित्र मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमकां जेजू भशेन, सायबीण मांय भशेन
चुरचुरतले काळीज आमकां दरेकल्याक मागुया आनी आमी आमचे लागीं आसा तातूंतल्यान दुसऱ्यांची सेवा करून आमकां उदार काळीज दी म्हूण ह्या मिसा बलिदानान सगल्यांक मागुया. उबी रावया. थोडी आमची मागणी आमची गरजो देवा बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताकाल आसलेले पोरजेची सेवा करूंक तांकां देवा बापान काळजा मनाची शांती फावो केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. कोरोना व्हायरस पिडा नियंत्रण काड हाडूंक वावुरतना संवसारांतल्या देशांतल्या सरकारांक सोंसतले पोरजेचे चुरचुरे दिसूंक आनी तांणी पोरजी सवें हुस्को दाखोवंक मोगान वावर केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. इनास पियेदाद फेर्नांडीस हे आमच्या सोंपलेल्या भावाक देवान सासणाचें सूख दिवंक आनी ताची घरकान्नीक आनी कुटुंबाक हें दूख क्रिस्ती मनान पळोवंक घोटाय आनी बोड दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सुर्गीच्या मोगाळ बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी ह्यो थोड्यो आमच्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्यात तेतून दयेनाय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. C24, page number 38. C24, page number 38. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. तुमच्या दातले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाके पवित्र जिवितांत सर्वेस्वर आमच्या देवा तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी वगडायन जावं आनी सासणाच्या सुखाक आमी सलामती पावूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोबी आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या पासकांच्या काळार तुजे मोहिमेची कीर्त आनी वाखाणणी व्हड त्या दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोलीं उसवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सुर्गीचीं. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सडवण फावो जाता. ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकाच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार.
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा खुराक बाबाड ताचो गूट परगटुया सुमिया जेजू तुजें मरण आमी समरता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमा सोमेस्ताय पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड सर्वेस्परा इनास येदात तुज्या चाकराची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलय तसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो परवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टा गतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माई सांगाती सांजुजे तिचो पुती भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटोदी तांचे सांगाता तुजी भयमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमच्या सुडबंडारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले मागणे दीर घेवन म्हणया आमच्या बाबा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परास वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तशें उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय राचोटी पदवी आनी महिमा शासनाच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ सशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक सुम्याची शांती सदां खा तुमची सोबी आसूं एकामेकाक शांती दिया
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात. शेळीच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी. तुवें तरेन जें म्हाका फावना एकूच कर्म केलोय म्हज्या Victoria number D42, page number 71. D42, page number 71. आत्मीक देवा खातीर मागणें. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदूच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, दोयाळेन तुवें आमची सडवण केली. तो दोयाळेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली. तशेंच ताच्या पुनर्शिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संदोस निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. सर्व पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड